वास्कोच्या श्री दामोदर देवळात 127वी दामोदर भजनी सप्तकाच्या निमतान नवी कार्यकारी समिती बिनविरोध वेंचून आयली। वर्सुकी साधारण बसकेत वेंचणूक प्रक्रिया जाली। तातूंत सुमार 200 वांगड्यांचो आस्पाव आशिल्लो। ह्या वेळार नव्यान वेंचून आयिल्ल्या पदाधिकाऱ्यांनी भजन सप्तक थारिल्ल्या सरकारी नेमांक खरपणान पाळो दिवन सुरक्षीत वातावरणात पुराय करपाचें उतर दिलां। तशेंच भक्तांक विमो कव्हरेज दिवपाची वेवस्था करतले। आमचे सगळे जवळ म्हाका दिसता 200च्या वयर आमचे मेंबर उपस्थित आसले आणि ह्या वर्सा आमी जशे आमचे कमिटीन एक आमसभेन एक हाजे पयलीं डिसिजन घेतलें की ज्या मेंबरांनी पयलीं काम केलां तांकां परत अशें कमिटीचेर काम करचें ना आनी बाकीच्यांक संद दिवची। तेजें आमी बऱ्यापैकी उदाहरण हे फावटी आमी दवरलेलें आसा आनी सगळे न्यू फेसीस हे फावटी आमी उत्सव समितीचे अध्यक्ष काडलेलो आसा। भरत आमचो जो आसा सिनियर खूब पयलींच्यान काम करता तो हे फावटी आमचो भरत कोलगांवकर अध्यक्ष आसा। मागीर तेच्या नंतर प्रशांत आमचो दिना लोटलीकर हो उपाध्यक्ष आसा। सेक्रेटरी म्हणून आमचो बरो आमकां हे फावटी सुरेश आमचे बरो आसा, सुरेश नायक सेक्रेटरी आसा आनी ट्रेजरर प्रकाश गांव आसा। सो अशी कमिटी ह्या फावटी आमी सगळे न्यू फेसीस आमचे उत्सव समितीचेर आसा। देवस्थान आसा पळय जे आमकां रस्त्या कडेन आसल्या कारणान आमकां एक्सेस आसा आनी बाकीचो जो अरेंजमेंट आसा आमकां करपाक मेळटा। लास्ट इयर जेन्ना आमी केलें तेन्ना खंय आमकां कांयच त्रास जावना। सो हे फावटी आमचो तसो प्लॅन आसतलो करपाचो आनी आमची कमिटी काडलेली आसा ती आतां आयच्यान म्हणटा तशें कामाक लागलेली आसा। सप्तक जरी 18 ऑगस्टाक आसलो तरी सुद्दां आमचें काम जें आसा हें आतांच्यान ग्रासरूट लेवलांतल्यान स्टार्ट जाता, कारण भाविकांक खंय त्रास जावचे ना आनी सरकारी जे नियम आसात ते खास करून आमकां तेजें तंतोतंत पालन जावचें हो आमचो प्रयत्न आसता। कांयच कसलोच प्रॉब्लम नासतना संपूर्ण लोकांचो म्हाका सपोर्ट जालो आनी तितून म्हाका तेंच्यांनी प्रेसिडेंट म्हणून इलेक्ट केलो। ह्या वर्सा अशें आसा की 127वें वर्स आसा आनी ह्या वर्सा बरो नेटान कार्यक्रम करपाचो असो हांवें विचार आसा आनी नेटान कार्यक्रम करया अशें हांवें सगळ्या म्हज्या कार्यकर्त्यांक सांगलां। काही गव्हर्मेंटाची ज्यो कंडिशन आसा ती कंडिशन सुद्दां कमी करपाक उपाय करतलो, कारण जे आनी खंय काही घटना घडटा पळय ती घटना ते घडची ना तेजे पेक्षा हांव हांगा एक बरो उपाय करून तें कितें आसा तांकां ऑब्जेक्शन हाडून हांव तो जसो सप्तक पयलीं पासून घडटा तसो करपाक हांव तयारी म्हजी आसा। हांव सगळ्यांक विनंती करता की सगळ्या लोकांनी आख्ख्या गोंयच्या लोकांनी सप्तकाक सगळ्यांनी उत्सवाक येवचें। सगळें डिस्कस जालें, सगळ्यांनी बरे भशेन कॉपरेट करून सगळे इश्यू कितें आसा ते डिस्कस जाले। तांकां वेगवेगळी एक्सप्लेनेशन ती दिली। कलेक्टर इज इनवॉल्व, पुलीस इज इनवॉल्व, सो तांच्या प्रमाणे आमकां सगळी वेवस्था करची पडटा। लास्ट इयर आमी तशी केली, ह्या वर्सा त्याच पद्दतीन तांच्या गायडन्सा प्रमाणे करतले। इन्शुरन्स बी हे वेवस्था तुमी करतले? ते करतले इन्शुरन्स बी सगळें करचेच पडटलें न्ही, ते अजून कांय ठरोवना। ते आतां ताजे फुडें ठरयतले इन्शुरन्स, ते सप्तकाच्या 8 दीस सुद्दां पयलीं केले जाता। बिकॉज दॅट हॅज बिकम अ मस्ट न्ही आफ्टर दॅट शिरगांव थिंग बिकम सगळे कडेन हें जाता की अशी पयलीं सप्तक वास्को इतली गर्दी जायनाशिल्ली, आतां ते रस्तो भयंकर वाडलो। वी हॅव टू टेक